आणि आयज हांगा जे आमचे बेतोडेचे पाडलाचे आशा तळ्याचे जे हांगासर लोक जे जमलेले आसात त्याचे कारण म्हणजे का तुमकां खबर आसतली काल तरुण भारतान एक न्यूज केल्लो हेडलायन केल्ली की बेतोड्या जमनी हडप प्रकरण एकट्याक अटक केलो अशें म्हणून. तर हेजे बद्दल काही तुमकां सविस्तर एक हांगा म्हायती दिवपाक लागून हांगासर एक लोक हांगा जमलेले आसात. हांगा हो सर्वे नंबर 215 जो आसा हांगासर गेली एक 2 वर्सां जाली हांगासर हे बेतोडेचे लोक हांगासर आवाज उठयताले की हांगासर इलिगल प्लॉटिंग चालू आसा अशें म्हणून. आणि पंचायतीन हांगासर खंय तरी एक तांकां एनओसी दिल्ली की बुश कटींग आणि एग्रीकल्चर पर्पज अशें म्हणून. आणि ताका लागून हांगासरले एक 10 ते 15 जाणांनी तेंचेर हांगा ऑब्जेक्शन दिल्लें की बाबा तुमी तें रिवोक करचें अशें म्हणून. पूण पंचायतीन खंयच तेजेर दखल घेतली ना आणि तितून सरपंच आणि सेक्रेटरी जो आसा तितून खंय तरी इन्वॉल्व आसा अशें आमकां दिसता. एकंदरीत जर तुमी हांगा जर पळयत जाल्यार सविस्तर अशें आसा की जमीन जी आसा ही 55,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा हांगासर. आणि जमीन 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ही हांगासर सेटलमेंट झोन आसा. आणि 45,000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ही नॅचरल कवर झोनाच्या अंडर येता. सो आमची मागणी आसा की अशे पद्दतीन कशे प्लॉट तेंच्यांनी विकल्यात आणि कशा पद्दतीन तेंच्यांनी कितें केलां हेजेर आयज सकूल हांगासर चवकशी जावपाची अत्यंत गरज आसा अशें आमकां दिसता. त्याच प्रमाणे टीसीपी डिपार्टमेंट जे आसा हे टीसीपी डिपार्टमेंटान फेक एनओसी जवळ जवळ 50 फेक एनओसी करून हांगासर हे प्लॉटिंग विकपाक तांकां मदत केल्ली आसा. सेक्शन 49(6) जे आसा हेजे अंडर जर आमी पळयत जाल्यार हेंचेर इन्क्वायरी जावप हें आयज काळाची गरज आसा, अत्यंत गरजेचें आसा अशें आमकां हे जे आमी हांगा लोक आसात तांकां हांगासर अशें दिसता. त्याच प्रमाणे जवळ जवळ हांगासर जे को ओनर आसा हांकां थोड्या जाणांकूच घेवन हांगासर 55,000 स्क्वेअर मिटर जमनीची 42,300 स्क्वेअर मिटर जमीन ऑलरेडी हांगासर तेंच्यांनी विकलेली आसा. म्हणजे हितून जर तुमी पळयत जाल्यार 30 ते 40 कोटी रुपयाचो हांगासर खंय तरी देवण घेवण जाल्ली आसा. आणि जी इन्क्वायरी जी आसा ही ईडीच्या मार्फत हांगासर जावपाक जाय अशें आमकां दिसता. हे जर हांगासर हो जर तुमी जर प्रोसेस पळयत जाल्यार हितून मामलेदार, कलेक्टर, टीसीपी डिपार्टमेंट तेच प्रमाणे सब रजिस्ट्रेज आसा हे सगळे हितून इन्वॉल्व आसा अशें आमकां एकंदरीत दिसता. आनी ताका लागून हेंचेर सगळ्यांचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय हें अत्यंत गरजेचें आसा. काल जेका अरेस्ट केल्लो आसा तो मिडलमॅन आसा. बाकीचे जे मेन एक्यूज आसा जे नीरज काणकोणकर आणि जावेद मुल्ला हांकां एक्चुअली अरेस्ट करपाची आयज गरज आसा. आमची मागणी आसा की हांकां अरेस्ट करपाक जाय.